भोव पवित्र सोरू बोलीस आमची वेरेवा तूं मोगाळ देव, तूं जिवो देव, सगळे आमी तुका मान करता. तुझ्या भक्तां संगती आख्खी पवित्र सुबेक सांगाताक धरून तुझी वाखाणी स्तुती गायता. तुझे मोगाल जिवावून वोटे, तुझे मोगाल जिवावून वोटे, वोटान कोर्सुदी वाखंडा मुक्ती, तुझेच मोगाळपण जिवावून वोटे, तुझे मोगाळपण, तुझेच मोगाळपण जिवावून वोटे, जिवावून वोटे, तुझे मोगाळपण, तुझे मोगाळपण जिवावून वोटे, जिवावून वोटे, वोटान करी स्तुती, वोटान कर स्तुती, वाकांटा भक्ती, वाकांटा भक्ती, तुझे मोगाळपण, तुझे मोगाळपण जिवावून वोटे, तुझे मोगाळपण जिवावून वोटे, तुझे मोगाळपण जिवावून वोटे, वोटान कर स्तुती वाकांटा मुक्ती, तुझेच मोगाळपण जिवावून वोटे. हालेलुया, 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 हालेलुया. तूं मोगाळ देव, तूं काकुसा देव, तूं जिवो देव, तूं म्हजें खडप, तूं जेर हांव विस्वास दवरता, तूं देव म्हूण सत मानता, तुजेर विस्वास दवरून ह्या वेळार तुका आर्गां महिमा वाखाणी दिवपाक सगळे रोसींच्या नांवान, सगळ्या पिडेवंतांच्या नांवान, दोतोरांच्या, पुलिसांच्या, वयसांच्या नांवान दुनिया तुका आर्गां महिमा वाखाणी. बारान चिपलोले आसात तांच्या नांवान तुका वाखाणी. काळसान मनान घाय पडलेले आसात, घराब्यांनी फुटे पडलेले आसात, घोव बायलां सगळीं जिवितान सांडलेले आसा, तरणाटी जिवितान सगळी निराशी जाल्ली आसा. कितले तरेची पिडा दुनिया ह्या वेळार, ही पिडा सोसूंक जायना, ह्या प्रश्नाक फुडो करूंक जायना. दुनिया भविष्यवेन कितलेच फुटे पडल्यात, कितली जाणां भारान चिपलेली आसा. दुनिया सगळे आमच्या भावा आनी भयणीक तुका ह्या वेळार तुका आमी उबारता. दुनिया आमचे मन, काळीज, कूड आनी आत्मो, आमचे दुःख आनी सूख आनी खोश आनी पिडा, आमचे घराबे, आमचे आठे बिटे, दुनिया तुका उबारता. दुनिया तुका उबारता. दुनिया ह्या वेळार तूं देव म्हूण सत मानून घेता. दुनिया हाले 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 हाले. हालेलुया. सगळ्या तरणाट्याच्या नावाने वेळार शेतांनी, भाटांनी, वावरान, कंपनी, बोटीचेर, परदेसान वावर करतल्या भाव भयणांच्या नांवान दुनिया तुका उबारता. ह्या वेळार एग्जामी करूंक तयारी करतल्या विद्यार्थ्यां खातीर, साहेबा, टिचरां खातीर दुनिया तुका. Hallelujah, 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 hallelujah. तुजेच मोगाळपण जिवावून व्हरते. Praise Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबांनो जाय जाणां हात उबारूंक डिफिकल्ट लागतात. कित्याक हात उबारूंक जाय? तें आनी कितें पिशेपण अशें कोण उलयतात? शाणे वो नेणार? कोण उलयता दिसता तुमकां? शाणे. जाणार ते नेणार? जाणार. आं, हात कित्याक वयर उबारूंक जाय? हात जोडल्यार पुरो न्हू. हे म्हणटात ते शाणे जाणार वो नेणार? जाणार. नेणार. बाबणो जायते भशेन पवित्र बीन मागणें कोत्तात. पवित्र पुस्तकान बी जायते भशेन मागणें कोत्ता. आमी मिसाक मिसाक कशें कशें रावचें हे मिसाचे भाग आसात. केन्ना दिमीर रावचें, केन्ना उबें रावचें, केन्ना हात घालचे, हात जोडचे, कळ्ळें? पूण पवित्र पुस्तकान जायते भाशेनी मागणें करूं येता. आतां तुमकां हांवें सांगलें, मोजेस एका इस्रायल पोरसा आनी दुसरे दुस्माना मदें झूज चालू आसलें. आनी जाणा मोजेस इस्रायल पोरसा कितें जातली म्हूण, हारतली म्हूण. आतां समज एक मनीस आयले, तेंचे कडेन 5 लाख सैनीक आसात आनी आमचे लागीं 5,000 सैनीक आसात. कोण जिखतले? 5 लाख आनी 5, ते खंय कित्याक पावतले? कळ्ळें? म्हणटरी हें मोजेसाक दिसलें इस्रायल पोरसा कितें जावंक वेता, हारपाक वेता, सांडटली. पूण इस्रायल पोरसा देव तर तांचे बरोबर आसा, ती पोरसा कितें जातली, जिखतली. म्हणटरी मोजेस दोंगरार वेता कितें करूंक, मागणें करूंक. आनी वयर हात उबारता तो. देवा सांगता आमच्यांनी हें झूज जिखपाक, पूण तुजे बरोबर हें झूज जिखपाक जाता. आनी जेन्ना तो हात उबारता तेन्ना ते जिखतात, जेन्ना तो हात सकला दवरता तेन्ना ते हारपाक पावतात. सिंपल खुणा ती धाकटी, हात वयर उबारप आनी देवाक सांगप आमचे लागीं जायना पूण तुजे लागीं, तुजे लागीं. Hallelujah, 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 hallelujah. हेजी वट मिसा हात जोडचे न्हय अशें न्हू, सगळे मिसा हात उबारून रावशात, मिसाक बी सगळो हात उबारून रावशात. अशें आमचे ल्हान आमी मागणें कोत्ता, कॅरिजमेटीक मागणें कोत्ता वो तुमच्या घरांनी, तेन्ना हात उबारात. तुमकां समज केन्ना दिसलें आयज म्हज्यान कांय जायना, दिमी मार आनी दोनी हात उबार आनी तुज्या तोंडाक काळजांतल्यान कितें येता तें देवाक सांग. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. कित्याक हात उबारूंक जाय हे उलयतात आनी सांगतात ते थोडे नेणार सजमले. म्हणटा बाबा न्हू आयज आमी ल्हानसो नियाळ करता. हांव जायते पवित्र सभेन फुटी पडल्यात, जायते जाणां पवित्र सभा सांडून गेलीं, भायर सरून गेलीं. एक एकटी वचपाक जायतीं कारणां आसात. गेल्ल्या खातीर आमी मागचीं, तांकां आमी दुस्मान कशें लेखूंक फावना, ती आमची भावांनी भयणी. पवित्र सभा सोडून गेल्यात ती, वो पवित्र सभेन ना ती, ती बी आमच्या भावांनी भयणी. पूण जाय जाणां वेतात, कित्याक जाणां नेणारपणाक लागून वेतात, जाणां जाण वेतात. तांकां आनी आमी आमी कितें करूं? नको जावन वीख पियेता, समज कोण नको जावन वीख पियेलो, ताजी कितें चूक आहा ना? कोणें तर सांगूं जाय आसलें ताका, बाय तूं पियेता तें कितें म्हणून. कोण सांगूंक शकतलो? जाणा तो नेणा तो? जाणा तो. पूण जाय जाणां पयस सभेची पयस पयस वेतात, मिसाक बी येनात, संस्कार बी सोडले. आनी हांगासर कितल्यो फामिली आसात त्यो पूण हांगासर आसात. ह्या गांवान जशें हांवें विजीट केलां ते भाशेन जायत्यो फामिली ह्या बी गांवान आसात, ताणें पवित्र सभा सोडली. बाबा न्हू लास्टाक ते कित्याक पवित्र सभा सोडटात हो प्रश्न जायते आसात. पवित्र सभेन आसा ही पवित्र सभा कोणें घडली? कोणें घडली दिसता तुमकां? पवित्र सभा म्हणटा ती कोणें घडली? पापसाहेबान, भीष्म साहेबान. कोण कितें सांगता आमचें? कोणें घडली? देवान घडली. आनी देवान म्हणटा तेन्ना हे तीग जाणां मदलो एकटोच मनीस जालो. कोण तो? जेजू. जेजू मनीस जालो आनी जेजून देवाची उतर परगट केलें. आनी जेजून 12 आपोस्लांक विचून काडले आनी तांतल्या एकट्याक हे पवित्र सभेचो वडील नेमलो. कोण तो? पेद्रू. सत मानता तुमी? खरेंचू? आं, हो ताचो वडील, ह्या पवित्र सभेचो वडील तो म्हणल्यार पेद्रू. आयज पवित्र सभेचो वडील कोण? पापसाहेब. पापसाहेब कोण तो? फ्रांसीस. पापसाहेब फ्रांसीस. नांव ताचें कोण जाणा? Jorge Mario Bergoglio from Argentina. Jorge Mario Bergoglio from Argentina. ताणें नांव घेतलें फ्रांसीस म्हूण. आनी बाबा न्हू हें पवित्र पुस्तकान आसा. पाप साहेबाक कित्याक मानतात तुमी? पाप साहेब शिकयते कित्याक आयकूंक जाय तुमी? कोण पावले ना तुमगेर केन्नाची? आं, पावना तूं? पावना बरी गजाल. ते जाय ती म्हाका हें त्या फादर कोण आयले आमगेर कितें कितें सांगतात, कितें कितें सांगतात. फादर पिशें कोण उडयलें आमकां. वच म्हणल्यार वचनात. पयलीं म्हणटात पाप साहेबाक कित्याक मानूं जावो? पूण हे थोडे मनीस आयदर ते नेणार वो ते देवाचेर आड, पवित्र पुस्तकाचेर ते आड. पवित्र पुस्तक कितें करुया? मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 18, मातेवाची शिबतमान 16 आवेसूर वळी 18. जेजून पाप साहेबाक विचून काडलो वो ना तें पळोवया. Page number 1795, Matthew chapter 16 verse 18. हांवूय तर हांवूय तुका सांगता, तूं पेद्रू मुणगे कोडप आनी ह्या कोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनीक ताचें जैत व्हरूंक एमकोणाक लेगून पदवी आसची ना. सज म्हणल्यार तुमी जेजून पयलो पाप साहेब विचून काडलो आनी जेजून आपोस्तांचेर ही पवित्र सभा बांदली. जेजून पयलो पाप साहेब विचून काडलो आनी पेद्रू सांगलें तूं खोडप आनी हे खोडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलो आनी हेम कोणाचे दारवंटे तिचेर जैत वचचे नात. एम कोणाक लेगून पदवी आसची ना तिचेर जैत व्हरूंक. वर्स 19. हांव तुका, हांव तुका सोर्गीच्या राजाच्यो चावयो दितलो. हांव तुका संवसाराच्यो न्हय, खंयच्यो चाबयो दितलो? सोर्गाच्यो. स्वर्गीचे. स्वर्गार कोणें वचपाचें, कोणा भितर आतां तुजेल्यान चावी दिली, म्हज्यान तें दार उक्तें करूं जाता ना. ना. एक्चुअली म्हजें घर, म्हजें घर, म्हज्या घराची चावी हांवें मसना कडेन दिली, म्हज्यान दार उक्तें करूं जातलें? कोणें उगचें पडलें, करचें पडलें? मसेना न्हय, कित्याक म्हजीच तें, म्हजें घर, पूण चावी कोणा कडेन दिल्लो कडेन आहा, ताणेंच उक्ती करची पडली. म्हण देव सर्गीच्यो चावयो लकून कोणाक दिता? पेद्रू. पेद्रूक दिता. हांव नको तुमचे खंय इगोजीन तुमी पळयलें जाल्यार खुंयसरूय तुमी तर पिक्चर पळयशी, एक पिक्चर पळयशी, एक फोटो पळयशी, जाच्या हातान चावयो दिल्ल्यो आसात तो कोण? पेद्रू. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. परतून, हांव तुका, हांव तुका सोर्गीच्या राजाच्यो चावयो दितलो. जें कितें संवसारान तूं ना म्हणशी तुका स्वर्गार देव ना म्हणटलो. मागीर आनी ज्या आनीक ज्या कित्याक? आनीक जें कितें संवसारान तूं होय म्हणशी तूं ताका स्वर्गार देव होय म्हणटलो. सजमलें. जेजू आपली पवित्र सभा आपोसांचेर बांदता आनी ह्या पवित्र सभेचो फुडारी कोण? पेद्रू. आनी पेद्रूक स्वर्गार बांदपाक आनी संवसारान बांदपाक कितें येता? पदवी आनी चावी येता. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. बाबून आयज जायते मनीस पवित्र सभेचेर आड, कित्याक पाप साहेब सांगता ते तांकां कळना, तांकां आयकूंक नाका. कोण पाप साहेब? कोण? आमाक जाय तें करतलो. आतां समज आमची भुरगीं इस्कोलाक वेतात, इस्कोलाक वेतल्या भुरग्यांनी टिचर ना इस्कोलान शिकोवपाक, बरी शिकतलीं ना. टिचर भुरग्यांक कितें करता? शिकयता. आनी टिचर आसा देखून ह्या क्लासीन डिसिप्लीन आसता, नाल्यार डिसिप्लीन ना, कांय शिकचें ना. फाल्यां आमच्या इस्कोलान प्रिंसिपल ना, हेड मास्टर ना, ते टिचरी दिसता तुमकां वेळार येतली म्हूण, टिचरी सारके शिकयतली म्हूण ना, ती कोण येतली ना येतली, तांकां सांग जाय जाल्यार येयात ना येयात, पूण तुमकां पेमेंट दिता. तुमकां विचारतलो पाचारतलो कोण? तें इस्कोल बरें चलतलें. समज आमच्या घरान भुरगीं जालें, 2 वर्सांचीं, 3 वर्सां, 1-2 वर्सां भुरग्याक काडलीं आनी भुरगीं 5-6 जाण भुरगीं तें काडलीं, तुमी जिवात रानात नाल्यार मरात म्हूण एका घरान घातली आनी सोडली आनी गेली आवय बापूय. कितें जातलो त्या भुरग्यांचो फुडार? बरो जातलो? जावचें ना. कोडे ती कितें खायत आनी कितें 2 दीस काडीत आनी मागीर कितें जातलीं? पूण भाव भयणो हुंयसरूय तूं वेशी, आमचे आतां व्हडले व्हडले मॅनेजर जावंक जाय, मॅनेजरच्या पोस्टाक झगडटात. मॅनेजर तर ना हॉटेलान, तें हॉटेल कितें जातलें? बाजार कितें आतां कोण खबर ना, हॉटेल चलचें ना. घरान आवय बापूय जाय, इस्कोलान हेडमास्टर टिचर जाय, समाजान फुडारी जाय. आतां आमचे समज हिंगा व्हड एका चीफ मिनिस्टर आहा, गव्हर्नर आहा, प्रायम मिनिस्टर आहा, प्रेजिडेंट आहा, हेतून नात सगळो घुसपाक गोंदळ जातलो. तेच भाशेन जेजूक आपली पवित्र सभा चलोवंक फुडारी वेंचून काडलो, तो पयलो पाप साहेब. दुसरें एका एका इगोजीन, एका एका डायसिजन बिशप पाद्री हे आपले पोर्शीक चोरयतात. समज बाबा जायत वाटे हांव सांगता, गोवडी, इस्रायलाचे गोवडी आमच्या गोवड्या भाशेन न्हय. आमचे गोवडी शेड्यांच्या फाटल्यान रावतात, इस्रायलाचे गोवडी शेड्यांच्या फाटल्यान रावनात. खंय रावतात ते? मुखार रावतात. आनी हजारांनी मेंढरां ती. आतां गोवळी दाणो घेता आनी वयता मुखार, आनी मागीर ती सगळीं कोणा फाटल्यान वयता तूं? गोवळ्या फाटल्यान वयतात. तो गोवळी तो तांकां वाट दाखयना, ती कितें जातली? सांडटली. अशी तशी तशी खूंय पडटली म्हण कोण जाणा. मागीर वाग शींव सगळें खातले तांकां. पूण गोवळी दाणो घेता आनी मुखार वयता, आनी मागीर ते शेड्यो तेजी फाटल्यान पेपरे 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 करीत वयता ते सगळ्यो. बाबू न्हू, घरान आवय बापूय जाय, इस्कॉलान टिचर हेडमास्टर जाय, आमचे देश चलोवंक आमगे देश कारभारी जाय. तशें पवित्र सभा चलोवंकूय बी गोवळ्यांची आनी फुडाऱ्यांची गरज हें देव जाणा. देखून जेजू पयलो पाप साहेब वेंचून काडटा तो म्हणल्यार पेद्रू. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. आनी पयलो पाप साहेब विसून काडलो आनी मागीर काबार ना. पवित्र सभा जेजून घडलोली ती फक्त सिसां खातीर न्हू, ती आख्ख्या मनशा कडाक कितें दिवचे खातीर? सोडवण दिवचे खातीर ही सभा. देखून आयज लेगून ही पवित्र सभा चलता. बाबडे न्हू, हें करता आसतना जेजून कांय पदवी दिल्यो, सिसांक कांय पदवी दिल्यो. पूण हांव गोवळी म्हणटालो जायत पाटे आमचो बिशप येता आसतना केन्ना हितून पयला नको एक कोंकें घेवन आसता. पयला तुमी ही सायन एक खुणा गोवळ्या, बऱ्या गोवळ्याची, तुज्या हातान ही जबाबदारी आसा. पूण बाबडे न्हू, कांय पदवी दिल्यो हे आपोसलांक, कांय पदवी दिल्यो. आनी ह्या आपोसलांनी आनी दुसऱ्यांक आनी दुसऱ्यांक आनी दुसऱ्यांक आनी दुसऱ्यांक अशें करून ही पवित्र सभा फुडें वचत रावली. सिंपल एग्जाम्पल, हांव पाद्री, विश्वास पाद्री जाला. कसो जालो दिसता तुमकां? हांव म्हाका पाद्री जावपा जाय आसलें देखून हांव पाद्री जालो. हय ना, कसो जाला दिसता? आं ना, म्हाका पुलीस जावपा दिसतालो तेका हांव पुलीस जालो. आनी एक म्हाका एकटो कोण सांगता, ना फादर मुगे दोग जाण चेडे आहाय, एकट्याक न्हू दोतोर कोत्तलो, एकट्याक पाद्री कोत्तलो. बाबा बरें, तुजें इंटेन्शन बरें आहा म्हणलें, दोतोर करपा तुजे लागीं आहा, पाद्री करपा तुजे लागीं ना म्हणलें. पाद्री करपा कोणा लागीं आहा? दोतोर करपा कोणा लागीं आहा? तुजे लागीं आहा. पूण पाद्री करपा तुजे लागीं, you pray for it. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. पाद्री कसो जालो दिसता तुमकां? देवागे आपोवणें जालें इतल्यान काबार न्हू शिकला, ओके शिकला. आनी सूर शेवटी पाद्रीची यादनिकाची संस्कारिणी घेतल्या. शिकलो म्हूण पाद्री तूं म्हज्यान आनी डबल टिबल शिकूं येता, थियोलॉजी फिलॉसॉफी, पूण शिकलो म्हूण पाद्री जायना. तेका पाद्रीपणाची मागणी घेतल्या. आनी ती मागणी कोणें दिल्या आसा तुमकां? कोण दिता? भीस्म दिता. एका पाद्रीच्यान दुसऱ्याक पाद्रीपणाची मागणी दिवपाक जायना. कसलेय परिस्थितीन कोणें बिशपानूच ही पाद्रीपणाची मागणी दिवची पडटा. कित्याक हो आमचो बिशप पळय आहा, बिशप पळय आहा, तो आपोसनाच्या जाग्यार आसा. कोणाच्या जाग्यार? आपोसनाचो जागो, बिशपाचो जागो. देखून पाद्रीच्यान पाद्रीची पाद्रीच्यान पाद्रीची यादनिकांची मागणी दिवपाक कोण दिवपाक पडटा? फक्त बिशपानूच. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. जाय जाण म्हणटा बिशप कोण? पाप साहेब कोण? हें उलोवप देंवचारा गेलें. म्हजे आवय बापूय कोण? हें दिसता तूं फातराक माती गोबराक जाल्लो दिसता, गोबोर केसो, वय कोळसो केसो, काळो काळो कीट ते कोळशाक जाल्लो. हांव तुका वळखना. थोडीं भुरगीं आवय बापाय म्हणटात. तशी जाय जाणां यादनिकांक आनी बिस्पांक आनी बिशपाक कार्डिनल ते कोण ते? तो म्हाका सांग कोण? हेमकोणाचे दारवंट्याचे उबे आसले हे हेमकोणाचे दूत. पूण बाबा न्हू, जेजून आपल्या आपोसलांक पदवी दिली. पयली पदवी दिली ती म्हळ्यार पवित्र करपाची पदवी. कितें करपाची पदवी? पवित्र करपाची पदवी. Sanctifying, power of sanctifying. कितें पवित्र करपाक पदवी दिली. उक्तें करात बायबल, उक्तें करात. मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 19. जेजून आपल्या शिसांक पदवी दिली ती पवित्र करची पदवी, पवित्र आत्मो दिवची पदवी. मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 19. जेजू आपल्या शिसांक कितें सांगता? 28:19. म्हणटकूच म्हणटूच पापाची आनी हांवें तुमकां शिकयल्यात त्यो आज्ञा पाळूंक तांकां शिकयात आनी जाणो जायात, सदां सदां होय काळा युगांच्या सबंद पर्यंत हांव तुमच्या. पवित्र स्नान दिवपाक, पवित्र करपाक जेजून आपल्या शिसांक कितें दिली? पदवी दिली. कितें दिली? पदवी दिली. हे मिसाचें समोरमणी यादनिकाच्यानूच करूं येता. जाणें माखणी घेवंक ना ताच्यान करूंक हे पवित्र संस्कार एक्सपोज करपाक, तबेर्नकलांक वचपाक फक्त यादनिकाच्यान करूं येता. पूण थोडे अशें बी म्हणटात, फादर आतांची कुमण्यांक घेवपाचो. अरे आतांची कुमण्यांक घेता, भावातान घे, मानान घे, जेजू म्हूण घे. आनी थोडे म्हणटात, फादर जिबेचेर बरो कुमण्यांव. तूं जाणा जीब कितें पातकां करता जाणा तुमी? जिबेन कितें पातकां केली हातान आमी कोणाक मारूंक ना. हे जिबेन कितल्या मनशांक जिबेशी मारल्या तितले आमी ह्या हातान कोणाक मारूंक ना. मारलेले आमी खंय वचपाची आयजू? खंय वचपाची? जेलीन वचपाची. हे जिबेन मारल्या म्हूण हिंगा आहात आमी, हातान मारलेले खंयसर वचपाची? हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. जेजून आपल्या दिसांक पयली पदवी दिली कितें करूंक? पवित्र करूंक. कितें करूंक? पवित्र करूंक. दुसरी पदवी दिली पातकां बोगसूंक. यादनिकां बगर कोणाच्यानूच पातकां बोगसूंक जायना. थोडे सांगता, फादर हांव पेर पेर सुकूर सायबिणी बरोबर गेलो आनी तिका सांगिल्लें मगे सगळीं पातकां बोगस म्हूण, आनी तेणी बोगशिलीं. ती तर बोगशी जाल्यार जेजून आपल्या सिसांक कित्याक दिवंक जाय ही पदवी? ना, हांव जेजू बरोबर गेलो आनी डायरेक्ट कुमसार, चंद्रार डायरेक्ट कुमसार, डायरेक्ट कुमसार. जेजू डायरेक्ट कुमसार करतलो मनशाक कित्याक पदवी दिवंक जाय आसली? हय वो ना? जेजू कडेन कोण कोण बोगसणें मागता तेज्यान जेजू बोगसूं येतालें न्हू. मनशाक कित्याक दिवंक जाय आसली पदवी? आपोसलें कित्याक दिली ताणें? तेका जायना म्हणून? तेका जायना म्हणून? ना. म्हजे भाशेन हे मनीस मनशाची अस्कताय सजगून घेवंक शकता आनी हो वावर सगळ्या मनशां पातकाचें बोगसणें मेळचे खातीर जेजून पातकां बोगसुची पदवी आपल्या आपोसांक दिली. पळयात उक्तें करात बायबल, जॉन चॅप्टर 20 वर्स 23. जुवांची शुभतमान विस्वा विसूर वळी 23. जाय जाणा कुमसरा कित्याक वचूंक जाय? पाद्री आमच्यान अदीक पातकी. वय ना न्हू. पाद्री जाल्या उपरांत पाद्री कितें आंज बडवे जाल्यात? खंय दिसता तुमकां? पाद्री जाल म्हूण आंज बडवे जाले? बिशप आंज बडवे जालो, पाप साहेब आंज बडवे जालो? ना, आमकां कूड आनी मांस आसा. पूण पाद्री पातकी जावं घातकी जावं, पूण ह्या अस्कोत पाद्रींक अस्कोत मनशांक कोणें पदवी दिल्या? पातकां बोगसुची पदवी कोणें दिल्या? पोत पुस्तक उक्तें करात, जॉन चॅप्टर 20 वर्स 23. 20:23, page number 1968. Yes, Harrison, read. Read loudly. आं, उडय आमी सांगलें, जांची पातकां तुमी बक्षितले तांची पातकां कितें जातली? बक्षोतली. आनी जांची पातकां तुमी बक्षिपा ना तांची पातकां बक्षोचे नात. ही पदवी दिली कोणें? आपोसलांक जेजून. जेजून दिली. जेजून दिली. पूण जेजून पदवी दिल्या ती कोणाचें, तुमचें कोणाचें काडून जातली ना. पातकां बोगसूंची पदवी मनशा लागीं नासली. मनशाच्यान मनशाक बोगसूंक जायनासलें. पूण मनशाक बोगसणें दिवंक देवान आपली पदवी मनशाक दिली आनी ती पयल्या आपोस्तांक दिली. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. जाय ते मनीस भोंवतात ते फुटी घालूंक ते पवित्र पुस्तक आपणाक जाय तितलें घेतात. हें पवित्र पुस्तक सगळें मानून घेनात. म्हणून तांकां तांचे खातीर दुसरी पदवी दिली पातकां बोगसूंक. आनी एक म्हाका उडगास येता, एक सदांच बायल खंय घोवाक सांगताली, आरे बाबा कुमसार जा, कुमसार जाल्यार बरें, कुमसार जाल्यार बरें. पूण घोव बायलेक सांगता, म्हजी पाटी लेखून तूंच कुमसार जा, म्हजे पाटीचे तूंच कुमसार जा. आनी केन्ना केन्ना हांव मागीर सांगता, हांव घोवाक सांग तुजे पाटीचे हांव न्हिदतां, तूं जागो राव, तुजे पाटीचे हांव जेवतां जेवतां, तूं उपाशी राव, तुजे पाटीचें न्हेसपाचें सगळें काम हांव करतां, तूं न्हेसनाकाय. बरो उत्तलो, बरो उत्तलो ना. पूण घरान बरें कुमसार करप, बरें कुमसार जावप हें पाद्री खातीर न्हय, लोकां एका ताका दाखोवंक न्हय, तुज्या जिवितान शांती समाधान येवचे खातीर. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. तिसरी पदवी दिली. पयली पदवी जाली पवित्र दिवंक, पवित्र करूंक. दुसरी देवान पदवी दिली ती पातकां भोगसूंक. आनी तिसरी पदवी दिली आख्या आख्या हेचेर हे गवन करूंक, आख्खी ही देवाचे नांवान ही राजवडकी चलोवंक. पळया हें आमकां मेळटा लूक चॅप्टर 10 वर्स 16. जुवाचें सॉरी लुकाचें शुभवर्तमान 10 ओळी 16. लूक 10:16. येस, तुमचें आयकता तो कोणाचें आयकता? म्हजें आयकता. म्हळ्यार आयज देवाचें उतर तुमी तर ह्या वस्कोत मनशा तोंडांतल्यान आयकता. हांव म्हजें उतर न्हय हें, कोणाचें उतर? देवाचें. मागीर तुमची बेपर्वा करता, हें देवा उतर तर हांगासर पडटा आनी तुमी तर तें आयकोन घेनात. ना फादरान सांगलें, फादरान सांगलें न्हू, फादराचें न्हू तें, कोणाचें? देवाचें. तूं एका फादराची, एका माकलोल्या मनशाची फोकाणां करप, एका माकलोल्या मनशाची बेपर्वा करप म्हणल्यार ज्या नांवाची, ज्या देवाच्या नांवान हांव आसा त्या देवाची बेपर्वा करप, त्या देवाची केबाडां करप. Hallelujah, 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 hallelujah. भावंडो, ही पदवी संवसारान आनी स्वर्गाची पदवी ती. आमचे आतां MLA आहात, कोण सांगता येता त्या वर्साक ते जिखतले वा हारतले, कोण जाणा? जाणा तुमी? ना, आमी नको. पूण ही तांची पदवी कितें जाली? तो MLA आसा पर्यंत MLAची पदवी उरली. हे पाट MLA ना, MLAची पदवी गेली. जो पर्यंत तो चीफ मिनिस्टर आहा तो पर्यंत ताची चीफ मिनिस्टराची पदवी आसतली. पूण जे पर्यंत तो चीफ मिनिस्टर ना तेन्ना तो पर्यंत ताची पदवी. पूण देवाची पदवी तशी न्हय. उक्तें करात हांव बरो दिसता, बरो शिकला, बरो ना, नथींग, बरेंपण कांय ना. पूण ही पदवी कोणाची? कोणाची? जेजूची. आनी देखून हें मीस आयज लेखून चालू आसा. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. पवित्र पुस्तक तें करात. 1 Corinthian chapter 11 verse 24. बागेन पावलूची कोरितकान बरयली पयली चीट 11 आवेसूर ओळी ओळी 24 आनी 25. Page number 2074. 2074. तेच वरी जेवण जातूच ताणें पात्र घेतलें आनी म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान स्थापलेलो नवो करार. तुमी हातलें पियेतात तितलेय पावटी म्हजो उडगास करून तशें तुमीच करात. कित्याक? कित्याक तुमी हो उंडो आनी कितें आनी ह्या पात्रांतले पियेतात तितले पावटी सोमी येय पर्यान ताचें मरण तुमी पुरगूट करतात. Hallelujah, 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 hallelujah. पूण जेजून पवित्र सभा घडली. हे पवित्र सभेचो फुडारी कोण? कोण पयलो? पेद्रू. आनी आतां कोण? पाप साहेब कोण तो? फ्रांसीस जॉर्ज मार्ग बेरगेलियो हो पाप साहेब. मागीर ताणें तांकां पदवी दिल्यो. कितल्यो पदवी दिल्यो? 4 तरेच्यो पदवी दिल्यो. पवित्र करूंक, पातकां भोगसूंक, आपली शेड्यांक राखूंक, आनी चवथी संस्कार, संस्कार समरमूंक. Hallelujah, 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 hallelujah. भावणो, भुरग्यांचे आवय घरान भुरगीं आसा तेन्ना भुरगीं आवय बापूय ना, भुरगीं नात. आवय बापूय नासतना कोणाक भुरगीं जल्मा येयल्यात ना. आमगेर आमगेर एक केळ रोयल्ले, आमी केळीक भुरगीं जालीं, वा आमगेर एक कवाथो रोयल्लो, कवत्याक भुरगीं जालीं, अशीं कोणाक जाल्यात? जाल्यात? आनी दिसता तुमकां जातली म्हूण? ना. पूण देव एका घरान आवय बापायक तयार करता भुरग्यांक कितें करूंक? वाट दाखोवंक. मागीर थोडे फावटी घडये कोविडा लागून, घडये कितें दुयेंसा लागून, वो घडये अपघाताक लागून घडये आवय बापूय सोंपली, दुसरी गजाल. पूण देव भुरग्यांक जल्म दिता. भुरग्यांक जल्म दिवच्या आदीं आवय बापाय तयार करता. सजमल्यान ते भाशेन पवित्र सभा चलोवंक देव आपले गोवळी नेमता, यादनीक नेमता. एका एका कोपेलान, एका एका इगोजीन ही पोरची देवाची वाट दाखोवंक आनी पोरची जतनाय घेवंक. मागीर ती कुमसारां जावं, संस्कार जावं, रेतीर जावं, विजीट जावं, तांचें दुकान कुशान वांटो घेवप जावं, एका यादनिकाचें काम. हें म्हाका जाय म्हूण हांव हे शेड्याची राखण करता ना. हें कोणाक जाय? देवाक जाय. आनी देवूच आपल्या शेड्यांची राखण करूंक मुणयारी नेमता. पूण हांव म्हणना सगळे पाद्री बरे भाग्योन हांव तें म्हणना ते मनीस, पूण पाद्रीं खातीर, माद्रीं खातीर शेड्यांनी कितें करूंक जाय? मागूंक जाय. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. सगळे यादनिकां खातीर आमचे हात उबारून म्हणया hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. ही बी खबर आमकां मेळटा ती म्हळ्यार जुवांच्या शुभतमानान, जॉन चॅप्टर 21. जुवांची शुभतमान 21वा आवेसूर वळी 15 ते 17. John chapter 21 verse 15 to 17. John chapter 21 verse 15 to 17. आं, जेजू सिमा पेद्रू पयल्या पाप साहेबाक कितें सांगता? सिमांव जुवाच्या पुता, म्हजो मोग कोत्ताय मू तूं? मागीर आं, हांव तुजो मोग कोत्ता म्हूण तूं जाणाय. मागीर म्हज्या मेंढरांक चोरवाक व्हर. पूण दर एका फिरगोजींची यादनिकांची जबाबदारी आपल्या शेळ्यांक चोरवाक व्हरूंक. कसो चोरव तो? आत्मीक चोरोव, मागणें करूंक, पोरजेक संस्कार वांटूंक, पोरजेची खबर घेवंक, पोरजे दुकान सुकान वांटो घेवंक आनी तांकां ह्या संवसारांतल्यान सासणीक जिविताची वाट दाखोवंक. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. मागीर ओके, आनी एक पावट म्हणलें जेजून, म्हज्या शेड्यांक, म्हज्या शेड्यांक राख. आनी आनीक पावट म्हणटलो पळया, खोंच जाली. मागीर ओके भावंडांनो, जेजून 3 पावटी विचारलें. एक पावट सांगल्यार पुरो न्हू आहलें, वय जाल्यार वय न्हू, ना जाल्यार 3 पावटी कितें विचारलें? 3 पावटी जेजून पेद्रूक कित्याक विचारलें? हां, ही आमची भयण कितें सांगता, विन्सेंतीना कितें सांगता? 3 पावटी कितें म्हणलो ताणें? हांव हांव वळखोच ना. एक पाट म्हणलो जाल्यार बरें आहलें, 2 पाट म्हणलो जाल्यार बरें आहलें, आतां 3 पावटी जेजूय म्हणटा ताका. म्हणून एका ताका शेळ्यांक राखपाचें काम एका यादनिकाचें. जाय जाणां अशें म्हणटात, आरे फादर, हांव ती बायल ते दादल्या फाटल्यान गेलो आनी ती बायल हेजे फाटल्यान गेले, तुमगे कितें येता? कोणें खोटेपण केलें, चल्लें, नागयलें फुडें, तुम सुशेगाद रावत मरे थिंगा, तुम कित्याक तो भार? जायते कडेन पॉलिटिकल प्रॉब्लम जाता. थोडे आमचे पोरजेक न्हू आतां इलेक्शनां येतलीं, आवय गे म्हजी माय भोंगो, आमचे लोकांक उजार करतात, आमच्या शेड्यांक माकडे मार्गार वतात, मागीर आमी वाव आमच्या शेड्यांक बरे वयतात अशें म्हण आमच्यांनी ताळयो पेटून हात पांगरून रावं येता? रावं येता ना. जाणा तुमी कितले कडेन नाका जाल्यो वस्तू घडटात, समाजान घडटात, सो कशें पळोवपाचें? ना तूं एक मीस करून सुशेगाद राव ना बाबड न्हू. हे शेड्यांक राखपाची, हे शेड्यांक मार्गदर्शन दिवपाची एका यादनिकाची, एका यादनिकाची जबाबदारी. आनी हांव ह्या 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 जाग्यार रावन हांव तर म्हजी जबाबदारी पाळिना, तुमी गुन्यांवकारी. देवाक तुमी म्हजी जोटी दिवंक जाय. कोण गुन्यांवकारी? कोण गुन्यांवकारी? हांव. पूण हांव जेन्ना म्हजी जबाबदारी पाळिना तेन्ना तुमी गुन्यांवकारी न्हय. आनी हांव म्हजी बेज बेज जबाबदारी लागून तुमी तुमच्या जिवितान हिंगा थिंगा वांकडें जोडप आनी आत्मे हेमकोणान वचप हें म्हजें व्हडपण. Praise Lord. गायता बापा तुझ्या वोट्या नांवान मोहिमा गायता बापा. ओ देव आमचें खडप, ओ देव आमचो किल्लो, आमचो राखणो, आमचो भरवसो. ताचेर सगळो विस्वास आमचो. आख्खे मनीसकूळ तेच देवा कडल्यान येता. आख्खे मनीसकूळ तोच देव रचून हाडटा. त्या वेळार आख्खे मनशाक देवाक खबर. पवित्रेन जायते फुटी आसात, जायते वांटे जायत आसा. चोर येता चोरूंक, नाडूंक आनी सगळो विद्वास करूंक. दुनिया तुजे पोरजेचेर आशिर्वाद, ह्या वेळार पिडेन आसलेल्यांचेर आशिर्वाद, जिवितांत सांडलेल्यांचे आशिर्वाद. उत्स्कूत जाल्ली मनां आनी काळजां तुजे पदवीन आनी सुक्तीन भर. ककारशर hallelujah. Praise and glorify. Halle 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 hallelujah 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 hallelujah. दुनिया सुटका दी. हालेलुया हाले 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 hallelujah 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 hallelujah. तूंच म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूंच म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळी, तूंच म्हजो मोगाळी, तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजो देव. बाबातान तूंच म्हजो आसरो, तूंच म्हजो आसरो, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो मोगाळी, तूंच म्हजो मोगाळी, तूंच म्हजो देव, तूंच म्हजो देव. गोटा ती दिमी घालुया. सगल्या आकाशांत तुका अर्गां दिता, सगल्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगली शक्ती तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, सोमिया हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, सोमिया हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, सोमिया हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, सोमिया हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, सोमिया हांगा हांव आसा, सोमिया हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, सोमिया हांगा हांव आसा.